दिवचल बायपासा सकयल आशिल्ल्या मोमेंट्स हॉल लागसर दोग जाण ड्रग्साची अदलाबदल करपा खातीर येताले अशी माहिती पुलिसांक सुत्रांनी दिली। ते प्रमाण पुलिसाच्या पंगडान धाड घालून दोगा जाणांक रंगे हात धरले। दुबाविता कडल्यान 49 ग्राम गांजा ताब्यात घेतला, जाचे मोल 5000 रुपया आसा। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। ड्रग्स कस्टमराक दिताना दोगांक दिवचल पुलिसांनी काल मोमेंट्स जे वाटदेवार आसा हॉल आसा थंयसर अरेस्ट केल्लेले आसा। एकट्याचें नाव रोहित परवार, तशेंच दुसऱ्याचें जें नाव आसा संदीप कानोलकर, दोगी जाण 24 वर्सां पिरायेचे। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाणान काल तांकां अरेस्ट केल्या। जे दोगी जाण एक्यूज आसा ते आपल्या कस्टमराक गांजा दिवपाक वताले, त्या वेळार दिवचल पुलिसांनी धाड मारून तांकां अरेस्ट केल्लेली आसा। अशी प्रकरणां खुबश्या वेळार घडटा, तातूंत दिवचल पुलिसांनी खुबश्या वेळार अशी धाड मारून खुबशे जे ड्रग्स आसा ते धरलेले आसा। हांकां आतां NDPS एक्टा खाला अरेस्ट केल्लेले आसा। आतांच तांकां दिवचलच्या JMFC कोर्टान प्रोड्यूस केल्या आनी फुडें कळटलें की तांकां कितके दीस रिमांड दितले जर कस्टडी मेळटली। आनी दिवचल पुलिसांनी ही जी कारवाय केल्या ती बऱ्यापैकी आसा, कित्याक खुबश्या वेळांचेर अशी प्रकरणां घडत आसा दिवचल वाठारांत, हालींच घडलेली बी। आनी आयज जे प्रकरण घडलां तें सामकें कालचेंच आसा। ते दोगांक अरेस्ट केल्ले आसा। फक्त 5000चो माल तेंच्या कडून जप्त जाला, 23 ग्राम अशें बी कळ्ळां। पूण व्हडलीं प्रकरणां जाता आनी हे एक बारीक आसा, पूण तांकां कळपाक जाय की खुबश्या वेळार हांगा दिवचल वाठारांत अशी प्रकरणां घडटा, ताचेर दिवचल पुलिसांची कडक अशी नदर आसा। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकार आणि अरुण नाईक।